खुबशे आमचे काँग्रेसमॅनां मिलता की आमकां सरकार ना, आमी विरोधी पक्षांक आसात. म्हाकाय खुबशें आयकपाक पडटा. ह्या दिसांनी सुद्दां अनेक जे काँग्रेस हे सरकाराची डिसिजनां चुकल्ली आसली कारणान अनेक लोक उपासमाराची पाळी येता. मायनिंगाचे पळयता अनेक फावटी म्हाका मेळटात, अध्यक्ष मेळटात, उपासमाराची पाळी येतात, लोकांक लोक काडून उडयतात. कित्याक हो सरकार जें आसा जें कितें करपाक जाय थंय लक्ष घालना. आयज मायनींग खंय तरी लिगल मायनींग जें आसा चालू जावंक जाय आशिल्लो, तें कांय केलें ना. आयज सगळ्यो कंपनी काडून उडयतात. सांगपाचें तात्पर्य इतलेंच की पेपराची बरी पब्लिसिटी दिली, बरी भाशणां दिली म्हणून पोटाक पडना. हे काँग्रेस मजबूत करपा खातीर आमचे लिडरांचे आदर्श दोळ्या फुडें दवरून आमी काम करपाक जाय. ताणें खुबश्यो नवीन गजाली हाडल्यो ज्यो ओपोजिशन पार्टीन क्रिटिसायजूय केल्यो. म्हणजे जेन्ना ताणें 21 वयल्यान 18 वर्साच्या भुरग्याक अधिकार दिवपाचें चिंतलें की 18 वर्सांचो भुरगो जर वचोन आमच्या मिलिटरीन रावपाक शकता, आर्मीन रावपाक शकता, नेवीन रावपाक शकता, बिजनस चलोवपाक शकता, जाल्यार ताका देशाचो लिडर्स इलेक्ट करपाचो रायट कित्याक न्ही? कारण ताका विचार तो करपाक शकता. तेन्ना 18 वर्साच्या पिरायेक मतदान हाडलें. खूब लोकांनी ताजो विरोध केलो, पूण आयज देश हो तरणाटे घेवन मुखार वयता. आमी सगळे अशे जमल्यात, काँग्रेसचे मेंबर, कावन्सिलर, बायलो सगळ्यो आमच्यो. कित्याक राजीव गांधी ज्या देशा खातीर आपलो प्राण सुद्दां त्याग केलो, ताका तेजी हत्या केली, पूण तो हत्या तेजी केली म्हणून तो आमच्या मनांतल्यान वचूंक शकना. जेणें बरें काम केलें ह्या देशा खातीर, देशाचे जनते खातीर, ते आमी विसरूंक शकना. पूण तेणें बरें कार्य केल्यार चड करून युवकांक फुडें हाडपाक, महिला बायलां फुडें हाडपाक, चलयां फुडें हाडपाक तेजें मोठो योगदान आसा. अशें राजीव गांधी जो आसा तेणें आमचे खातीर जे आयज आमी कंप्युटर युगान आसा, आयज ते हे कंप्युटरचे सगळें सायन्स आनी टॅक्नोलॉजी फुडें व्हरपाचें काम हें राजीव गांधीन केलें. इतले मजगती ओल्ड गोवा पंचायतीचो आदलो सरपंच आनी सद्याचो पंच विशाल वळवयकार आपल्या कार्यकर्त्यां बरोबर काँग्रेसीत आयलो. राजीव गांधी यांची पुण्यतिथी आनी ती पुण्यतिथी आमी हांगा सेलिब्रेट करून आयज ठरयलें की हांव काँग्रेस पक्षान येतलो. ते कुमारजुंव्या मतदारसंघान म्हाजें कार्य फुडें दवरपाचें हांव वचन आमचे माननीय गोवा प्रदेश कमिटीचे अध्यक्ष श्री गिरीश चोडणकार हांगा दिता. आनी कुमारजुंवाक एक तडफदार नेतृत्व करपाचे गूण बाबू विशाला कडेन आसा. सगळे तरणाट्यांक एकठांय करपाचे आनी काँग्रेसचो विचार घरघरान पावोवपाचे हे धडाडी बाब विशाला कडेन आसा. तो राहुल गांधीच्या विचारान आकर्शीत जाल्लो आसा. Bureau report, Prudent.